चलो चली दोगांय देवाची देणी एक ना जाल्यार दुसरो उणो दोगांय मेळून करता समाज पुरो स्कुलाक वचपाक मेळ्यार कितें बरें जाता आसलें. अरे म्हाजी तर लग्नाची तयारी चलता. हांव आनी शिकपाक उगडची ना. अजय चल बेगीन चल. स्कूल बस येवपाक जाली आनी बेगीन तूं खेळ खेळटा वच आनी घरातली कामां कर. आई म्हाका बीन शिकपाक जाय. तूं शिकून कितें करतलें? वर्धन आमचे भशेन घरातलीच कामां करतली न्ही. सुषमा तुजी लग्नाची तयारी करपाक जाय. चल यो बेगीन. बाबा म्हजी लग्न इतली बेगीन कित्याक? म्हाका शिकपाक जाय. तूं न्ही शिकून कितें करतलें? तूं लग्न जाल्यार आमचें टेन्शन वयतलें. अरे अशी कितें उलयता तुमी? चलो शिकून डॉक्टर जातलो जाल्यार चली बी डॉक्टर जातली. दोगांच्या मदीं कांयच फरक आसना. आम्याच्या
गाडयेची एक ना जाल्यार दुसरे चलचे ना. दोनूय वांगडा चल्ली जाल्यार देश फुलोन उठतलो.